आता माझ्या फाटल्यान तुम्ही पळयता पळय ती मांडवी रिवर आमची, ही मांडवी रिवरीक मरे खूप महत्व आसा, कित्याक हो तिराटो दुसरो आमच्या रेंज महोत्सव लागलेलो आसा आनी मांडवी रिवरी खातीर आमकां कितके त्रास जाता ते आमी आसा. रिवरीक म्हणजे कशें ही काही घाण हाडून घातली कॅझिनोची पळय न्हू, ही सगळे म्हणजे जाल्यार सोन्याची अंडी देणारी कोंबडी सरकाराक तरी. हे फेर्जीन रिव्होल्यूशन केसाक ठराव मांडलेलो आसा, हो कसोय करून हो कॅझिनो हांगच्यान काडपाक जाय, जेणे करून आमी पणजेकार आनी रेंज माऊसकार फ्री जातले. खंयच्यान फ्री? पोल्युशन फ्री. आयज वेऱ्या गांवांत ज्यो तिसऱ्यो बिसऱ्यो पडटाल्यो त्यो बंद जावपाच्या मार्गार आसा आनी फाटल्या दिसांनी वेऱ्यान बोबाळ घाल्लो कितें जवळ जवळ 5 फ्लोराचो कॅझिनो येता म्हणून. ते खंय तरी आतां तळ्याक माळत आसा, पण तो येतलो कित्याक सरकारा कडेन सरकारी नोकरांक पयशे घालतो, पगार घालतो आयज पयशे ना. सरकार फक्त डिपेंडंट आसा कॅझिनोचेर, तेका लागून कॅझिनोचे वाटेक वचना. पण जे जस्टीस फेर्जीन रिव्होल्यूशन ठराव मांडला खरें म्हणजे गोंयकारांनी आनी पणजेकारांनी आनी आमच्या वेऱ्या नेरूल पिलेन गांवच्या लोकांनी ताका सपोर्ट करपाक जाय, कित्याक ही जर कॅझिनोची घाण वचत हांगच्यान आमची मांडवी लीप जातली आनी दुसरे आमचे जे नुस्तेकार आसा भाव आनी फॅमिली आसा निल्ला वेऱ्या म्हणून तेंचो पोटाचो उदरनिर्वाह सुरू जातलो. सरकार काय म्हाका दिसना काडटलो, पण तरी सुद्दां ही घाण जेन्ना काडटली तेन्नाच आमची पणजी खरें म्हणजे स्वच्छ सुंदर जातली, त्याच्या नंतर केन्नाच जावची ना. अशी कितें स्टडी जाल्ली आहा की नुस्तें पिड्यार जाता म्हणून एक अशें आयकल्लें आमी की तितलोच टायम आसता नुस्त्याक एक हें करपाक. कशें आसा मरे, एक्चुअली ही परमिशन ऑफ शोर म्हणजे कॅझिनो कडेन भायर वचपाक जाय, म्हणजे दोनापावल म्हण कानोळे वचपाक जाय, आउट ऑफ हें कशें नॉटिकल मायल्स आसता. हय 100%. ते आतां ह्यांचे सगळे कॅझिनो बोटी हे स्टॉक जाल्ल्यो आसा. जे पळय आमचे जीव तयार जाता तो आतां जीव हांगर तयार जायना. दुसरें कशें आसा ही सेवेज आसा पळय कितेंय आसा प्रोविजन हेंचे कडेन, ही सेवेज सगळी दर्यानूच सोडटा. 100% खरें आसा, कित्याक जेन्ना एखादे आमी धा वरां घरा कडेन वयता पुला वयल्यान किंवा आतां सुद्दां उबो रावन पळय कसो खमंग घाण येता, ती घाण कसली, ही घाण कसली सर्वसामान्य जनतेक सगळ्यांक खबर आसा. आतां कितें आसा हेंच्यांनी गोंयकारांक गृहीत धरलेल्या, गोंयकार आमचे शांत, तेका लागून हिशेबाक धरता. चल कितें करतले, 2 दीस बॉब मारतले उगी रावतले. पण खरेंच सांगता जे न्यायाधीश फेर्जीन रिव्होल्यूशन पळय उलो मारलेलो आसा आनी स्पेशल तेणी सांगला कॅझिनो हे मांडवीच्यान काडपाक जाय. आनी ते कॅझिनो काडल्या उपरांत खरें विचारल्या परत सांगता स्वच्छ गोंय, नितळ गोंय, ही मेसेज म्हाका दिसता अख्ख्या ऑल ओव्हर वर्ल्डार पावतली, नाल्यार कांयच जावंक शकना. आतां जवळ जवळ कितले कॅसिनो आसतले मांडवी रिव्हरान एज पर युअर इन्फॉर्मेशन? इन्फॉर्मेशन जे पयशे जाल्यार आतां म्हाका दिसता 8-9 फाटल्यान आमकां दिश्टी पडटा तुका. जे येयल्लो सुरवाती एक वाडत आसा, कमी जायत ना. ताका लागून खरें सरकारान आमकां कॅझिनो हे बंद जावंक शकना, कित्याक सांग पळय आतां डिपेंडंट जाला सरकारूय आनी सरकारी नोकरी. कित्याक कॅझिनो व्हरत जाल्यार गव्हर्मेंटा कडेन पयशे आनी सरकारी नोकरांक घालता. ताका लागून ऑप्शनल म्हणजे हे कॅझिनो हांगच्यान खरें म्हणजे शिफ्टिंग करपाक जाय. एकमेव उपाय, कॅझिनो काय बंद जावंक शकना हे प्रत्येकाक खबर आसा. कित्याक अंडर द टेबल, ओव्हर द टेबल हो कॅझिनोचो इन्कम हो गव्हर्मेंटाक वयता आनी जे पॉलिटिशियन आसा पळय तांकां वयता. आमी कॅझिनो बंद करप ना, पण कॅझिनो मांडवीच्यान शिफ्ट जावपाक जाय हे मतार हांव ठाम आसा. राजेश बाबा, एक प्रश्न विचारता. एक इलेक्शन जेन्ना चल्लेलें तेन्ना बाबूश मोन्सेरात जो आतां आमदार आहा, ताणें 100 दिसान कॅसिनो काडटा म्हणून सांगलो आनी एक एश्युरन्स दिल्लें. ते खंय तरी फेल गेलें खंय दिसना तुमकां तेजें एश्युरन्स? कित्याक आसा, जो माजी मुख्यमंत्री आसा तत्कालीन तो मनोहर पर्रीकर 2012च्या इलेक्शनाक येवच्या पयलीं जो मोर्चा घेवन मशाल घेवन सांगतालो घुसेंगे मारेंगे, खंय गेले तर? ही सगळी मरे नौटंकीपणां. आमकांय खबर आसा तूं मारल्या सारकें करता, रडल्या सारकें करता. ही जी नीती आसा ही बंद जावपाक जाय, पण हे जावूंच शकना. कित्याक हांव तुका परत सांगता, तेच सांगता कितें गव्हर्मेंटाक सोन्याची अंडी देणारी ही कॅझिनो म्हणजे कोंबडी. हे कोंबडेक तर कापीत जाले, हांकां कांय गावपाचें ना. ताका लागून सरकार कॅझिनो बंद करपाचें ना. ताका एकमेव उपाय म्हणटा तो लास्ट म्हणटा तो शिफ्टिंग करपाक जाय. राजेश बाबा, तुमी इतलो आवाज बुलंद करता, खंय तरी तुमकां भिरांत दिसना की अशें उलोवप फ्रिडमान तुमी स्पीच दिता पळय? प्रश्न भयाचो म्हणजे कितें, आमी कोणाक गाळी घालना कितें हें ना न्हू. ज्वलंत विशय आहा ते मांडपाकूच जाय. हे प्रत्येक गोंयकाराचो विशय, राजे वैयक्तीक कांय ना. सर्वसामान्य जनतेचे प्रश्न आमी मांडिना जाल्यार आमी शंड न्हू. गुलाब जवान पळय दिल्या फ्रिडम ऑफ स्पीच उलोवपूच जाय. हेजो अर्थ कितें कोणाक टार्गेट करप, ताका कोणाक गाळी घालप अशें करप ना. पण जे प्रश्न आतां सरकारा पर्यंत पोचोवपाचे प्रयत्न करूंकूच जाय, जेणे करून सरकाराक जाग येतली आनी सरकार कितें तरी उपाय करूं शकता, बाबा कितें सोल्युशन काडूंक शकता. म्हणजे ताका उलोवंक जाय न्हू. भंय हो प्रत्येकाक आसा. आयचें मरण फाल्यां, फाल्यांचें मरण परवा. मरतलो मनशाक मरण, भंय म्हणटा तें मरणाचो तो प्रत्येकाक आसा. ओके, देव बरें करूं म्हणटा तुमकां राजेश बाब. तुमी आमकां तें इन्फॉर्मेशन दिलें एक कॅसिनोचेर, स्पेशली फेर्जीन रिव्होल्यूशन जे आवाज काडलेलो आनी कितलेच लोक थंय जमा आहले, तुंय जमा आहलेले आनी बाकी एक्टिविस्टूय आहलेले, थंय सोशियल वर्कर आहलेले, आख्खे गोंयकार जमा जाल्ले ब्रेगेन्झा हॉलान तशेंच आझाद मैदानाचेर. हेच्या बद्दल कितें उलयतले आतां? ना खरेंच म्हाका तें बरें दिसलें, कित्याक एका 2 दिसान एका जस्टिसान आमकां फेर्जीन रिव्होल्यूशन बाबा उलो मारप आनी लोक एकठांय ती सादी गोश्ट न्हू. ही आंदोलनां मरे सुरू जाल्ली 1966, मागीर जालें तुका 1986, मागीर जालें 2006 आनी आतां जालें
2026 जवळ 20 वर्सांचे आंदोलन तापती सक्सेस जाता. ज्या वेळार 2006 रिजनल प्लॅन आंदोलन जाल्लें बाब दिगंबर कान मुख्यमंत्री आसतना तें सक्सेस जाल्लें आनी सरकाराक नतमस्तक जावन तो प्लॅन स्क्रॅप करचो पडलो. तशी परिस्थिती आयज येवपाक शकता. आनी जर तर लोक हे सर्व लोकां शिवाय पर्याय ना. जनता जनाधार चुकता. जनता हा पळय ती माथ्यार मारपाकूय जाणा, म्हळ्यार जमनी आपटोवूय जाणा. आनी जो पळय काल उलो मारून ते लोक पळय येयल्ले तेजे हांव म्हणटा 100% परिवर्तन जातलें. लोकांच्या मनार परिणामूय जातलो आनी सरकाराकूय नतमस्तक जावचें पडटलें. हे काणकोण ते पेडणे पर्यंत जनता ही परत एकदा एक उग्र आंदोलन करतली आनी सरकाराक आपली जागा दाखयतली. ओके, देव बरें करूं म्हणटा तुमकां.